Finally, the Marcel fish vendors moved to new shed constructed for them at Marcel KTC bus stand premises. It may be recalled that on 15th of March 2023, Marcel's fish vendors were shifted to the new fish market shed constructed for them at the KTC bus stand premises from the rundown old shed they were operating out of earlier. However, the very next day, all the vendors returned to their old premises, claiming that they were not getting any business at the new facility. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. शिफ्ट जावपाचें आमच्या मनान ना पंचायतीचो विचार आसलेलो की खंय ट्रॅफीक जाम जाता म्हणून आमकां हांगा शिफ्ट करपाचें आसलें पूण आमचो कितें तेंकां हें कन्सल्टेशन की आमचो एकूच डिमांड आसलेलो की आमकां जर तुमी हांगा शिफ्ट करता जाल्यार सरावंडींग एरियेक जे पळय नुस्तेंकार बसता रस्त्यार तांकां सगळ्यांक शिफ्ट करचें पडटलें जाल्यारूच आमी हांगा येतले जाल्यार आमी येवंक शकना तुमी रस्त्यार जर सगळ्यांक बसोंक दिता आनी आमकां जर हांगा भितर कोणशाक हांगा कोणूच येवंक शकना हें आमी तांकां पयलींच सांगलें म्हणजे तेंच्यांनी तें आतां खूब हें करून ट्राय करून आतां सगळ्यांक मिनिस्टराकूय विश्वासान घेवन सगळ्यांक आतां एकी कडेन करपाचें हें केलें आनी निर्णय घेतलो आनी सगळ्यांक एकी कडेन हाडलें म्हणून आमी म्हणलें आमी येता खांडोळा फिश वेंडर जे बसताले ते आयले हांगा सगळे आतां एकच उरला तो थंय हायवे तिवऱ्या हायवे उरला त्या सरपंचान आमकां उतर दिल्लें आतां सरपंच करतलो बट एकंदरीत तुमी हॅपी आसा हांगा आनी हें कंटिन्यू उरतलें काय परतें कशें कितें ना आतां म्हाका दिसता हें कंटिन्यू उरतलें कित्याक अशेंच जर सगळे जाण एकत्र येवन जर हांगाच बसले जाल्यार कंटिन्यू उरतलें नाल्यार परत जर रस्त्यार कोण बसोंक लागले जाल्यार मागीर परत भानगडी जावं सो आनी तुमी डायरेक्टेड ऑफ पंचायतीन जी केस आसा त्या संदर्भान कितें विचार आसा तुमचो तशें आसा ती अजून तेजेर कांय निर्णय जाल्लो ना ताजेर कितें विचार तुमचो ते जर हांवें आतां फुडें पयसले केस ऑटोमॅटीक विड्रॉ करता आनी हांगा तुमकां जागो सुरळीत दिल्लो आसा हय जागो आसा आमकां ओके आसा आनी हांगा तुमचो आतां कितें डिमांड आसा तशें पळयत जाल्यार खूब आहा पूण पंचायतीन सद्या आमी पयलीं डिमांड कितें कितें केल्लो तो सद्या डिमांड तेंच्यांनी हें केल्लो आसा फुलफील केल्लो म्हणजे आतां सद्या तुमकां कितें जाय एट प्रेजेंट आतां तशें पळयत जाल्यार मातशें वयर येवपाक आमकां मातशे त्रास त्रास जाता तशें पळयत जाल्यार एकूच लायन आमकां ती पयली दिल्या बाकीचे सगळ्यो ह्यो सगळीच लायन दिल्या ते चड त्रास ना बरें आसा ना बसपाक आतां कोणी बसतो बरो सगळ्यांक व्यवस्थीत ना कापतलो जाल्यार कसो नुस्तें जर म्हाजें व्हडलें आसा कापपाचें कशें म्हणजे नुस्त्याच्या बाबतींत जे सोयी जाय तश्यो ना पण कालांतरान जातली कशें जाता सांगूंक शकना कित्याक आतां हे वांटे घातले ना आतां पोळी खंय दवरतलो कापतलो कोणी कापता ते पळयता जर हांवें तशी हांगा दवरली दिसना तूं म्हणटा कित्याक कितें म्हणटा अरे आपलें एक सो म्हणजे थोड्यो सोयी जाय कसल्यो सोयी जाय आनी त्या संदर्भान तुमी हाजे कडेन सरपंचा कडेन बी उलयल्या तेंच्यांनी हे सुकन्या मार्केटांनी कितें सांगतालें खबर ना आमी केन्ना उलोवना जाल्यार हांगा जर शिफ्ट केल्यार आमकां गिरायक मातशें कमी येता पयलींचे आमचे थंय सगळे हातीक बसलेले आशिल्ले न्हू मातशें गिरायक बरें जातालें आतां पण एडजस्ट जावं जाय एडजस्ट जावपाक जाय आनी थोडे बसपाकूय जाय थोडे दीस जाल्या नंतर आनी पळोवपाचें कशें कितें पण एकंदरीत दोगूय जाण आतां तुमी हांगा बसता म्हणटकीर तुमकां कांय प्रॉब्लेम ना तसो प्रॉब्लेम जायना सद्या गिरायक मातशें म्हणजे नवें आशिल्ल्या कारणान गिरायकाचो बरें आसा सगळें कित कडेन केलें बरें सो बाकी जे तुमकां हांगा कितें प्रॉब्लेम्स आसा आजून पयलोच दीस न्हू तशें कांय प्रॉब्लेम ना म्हणजे जातलें हय पळय आतां 8 दिसांनी जातलें पयलोच दीस आसलो पयलो दिसा म्हणून मातशें की लोकांकूय मातशें कळना न्हू खंय गेल्या ते म्हणजे एडजस्ट जातलें तुमी तुजें नांव गोकुळदास गावडे नुस्तेकारांचो जो इशू आसलो जे खांडोळा पंचायतीच्या ज्युरिडिक्शनान जे बसताले रस्त्यार ते आयज जवळ जवळ 2 ते 3 वर्सां 2-2.5 वर्सां जालीं ते थंय नुस्तें विकून आपले जे पोट भरताले किंवा आपलो संवसार चलयताले आनी 2 वर्सां भितर 2-2.5 वर्सां ते थंय बसताले सो तसो कांयसो प्रॉब्लेम कांय येयलो ना पूण ह्या 2 वर्सां मदीं खुबशे अडथळे म्हणजे खुबशे एप्लिकेशनां पंचायतीन येतालीं किंवा
जे ट्राफीक पुलिसाचो PI आसा तेजे सुद्दां एक लेटर येयल्लें. कांयच्यो बातमी पेपरार सुद्दां आयिल्ल्यो की ते थंयसर नुस्तें विकता आनी थंयसर ट्रान्सपोर्ट जो साखळेसून किंवा बिचोलेसून लोक येता ते पणजे वचपाचे आसता ताका लागून थंय खूब ट्राफीक जॅम जातालें. ह्या संदर्भान लोकांनी म्हाका कडेन खुबशे सांगलें, पूण आमच्या गांवचे खांडोळ्याचे बितकीचे जे गांवचे लोक थंय पोट भरताले ताका लागून कांयशे लिनियंट डिसिजनां घेतली, लिनियंट तेंच्या बरोबर रावलो. पूण आतां जेन्ना 2-2.5 वर्सां जालीं जेन्ना तो मालक ज्या जाग्याचो आसा तेणी आमकां पंचायतीन एक लेटर केलें की आपल्या जागेन जे काही नुस्तें विकता ताका लागून तांकां आमी कांयच परमिशन आमी दिवंक ना, तेन्ना ते इलिगल थंय बसलेल्या कारणान तांकां तुमी उठोवचे म्हणून तेणी जवळ जवळ 3 म्हयने पयलीं म्हाका एक लेटर दिल्ली आशिल्ली. पूण तेवूय लेटर हांव 3 म्हयने सुद्दां रावलो आनी आमचेच गांवचे लोक थंय नुस्तें विकतात, पोट भरतात, ते नुस्तें विकून आपलो संवसार चलयता म्हणून कांयश्यो गोश्टी फाटल्यान दवरल्यो. पूण आतां जेन्ना मार्शल जे मार्केट आसा, मार्शल मार्केटान जे रस्त्यार बसताले तेंचीय बी मार्शल पंचायतीनसून तांकांय बी लेटर येयल्लें आसलें की तुमी थंयसर नवीन जो प्रकल्प मार्केट केला त्या मार्केटान वचून बसचे म्हणून तेंचे एक पंचायतीनसून तांकां ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शनां दिल्लीं आशिल्लीं आनी ते शिफ्ट करपाकूच आशिल्ले. ताका लागून जेन्ना अशें लेटर येयलें तेन्ना पंचायतीचेरूय बी सादारणसो एक पंचायतीची बी बेतकी खंडोळा पंचायतीची बी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली की हांकां सगळ्यांक एके कडेन त्या मार्केट नव्या मार्केट प्रकल्पान व्हरून तांकां थंय एकीच कडेन मार्केट नुस्त्याचें करचें असो एक निर्णय आमी दोनी पंचायती मदीं घेतलो. आनी हो निर्णय घेता आसतना आमचो आमदार तशेंच मंत्री आदरणीय श्री गोविंद गावडे हांच्या कडेन हो जेन्ना आमी विशय मांडलो तेन्ना आमचे दोनी मार्शल भागांतले जे नुस्तें विकतात किंवा आमचे बेतकी खांडोळ्याचे जे नुस्तें जे वयर विकताले तांकां सगळ्यांक एके कडेन व्हरून बऱ्या तरेचो सुटावो आयज आमदारान केल्लो आसा. आनी आयज हे दोनी जे नुस्तेकार खांडोळीचे जे वयर बसताले किंवा मार्शल मार्केटान जे रस्त्यार बसताले म्हणजे मार्केटान पयलीं जे बसताले तांकां एक नवीन प्रकल्प बांदलेलो आसा. त्या प्रकल्पान तांकां आयज शिफ्ट केल्ले आसा. हितून म्हाका दिसता तिवरे वरगांव पंचायतीचो सरपंच बाब जयेश नायक तसोच म्हाजो आनी मुख्य म्हणजे खास करून आमच्या आमदारान जेन्ना सगळ्यांची मिटींग घेतली आनी मिटींग घेवन तांकां सगळें वेवस्थीत सविस्तर जेन्ना तांकां सांगलें जेन्ना ते सगळे जाणांचे एक होकार मेळ्ळो की आमी सगळे जाण वचून त्या मार्केटान नव्या मार्केटान आमी बसतले. आनी अशा तरेन आयज म्हाका दिसता 2 तारीख आनी 2 तारखेच्यान आयज म्हाका दिसता सगळेच जाण मार्शलांचे नुस्तेकार तशेंच आमचे खांडोळीचे नुस्तेकार त्या मार्केटान बसोन आयज सकाळीं हांवें सुद्दां थंय फेरी मारलेली जाल्यार दिसून येयलें की बऱ्या तरेचो तेंच्या भितून मन मेळू बसोन ते सगळे आयज तो धंदो थंय तेंच्या पण डायरेक्टरेट ऑफ पंचायतीन मार्शलां जे वेंडर्सांनी घाल्ले आसा त्या संदर्भात ताचो कितें आसा? डायरेक्टरेट ऑफ पंचायतीन तांची केस आसा सद्या त्या संदर्भात कितें सुटावो जाला? ते आतां कशें आसा तेंचे जे त्या पयलींचे जे मार्केट आसले त्या मार्केटाचे आनी पंचायतीचे कितें तरी म्हाका दिसता तेंचे कितें तरी केस डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन चालू आसा. पूण त्या संदर्भात म्हाका कांय तितल्यो कांय गोश्ट खबर ना. ते म्हाका दिसता मार्शल पंचायतीचो सरपंच जो आसा तो बऱ्या तरेन तुमकां सांगूंक शकता.